फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चॅनल. आयज ब्लॉग कोता हितू दिसांनी टायमू मेळना म्हाका व्हिडिओ करपाक. आनी ते बाब हाय कर रे बाबा, हाय कर. सो आयज आमी घार गेल्ली मुगे थिंगा गोवागे थिंग गेल्ली. न्यू टीवी घेयल म्हणून ती इन्स्टॉलेशन आयज आपयलोलें इन्स्टॉलेशन करपाक. सो आयज थिंग इन्स्टॉलेशन बी केलें आनी मागीर येयली थिंग आनी शूट करून पावल ना. पावस पडटा आनी मागीर पावकूच नासलें गडबड येस जालें आनी घार येयलें मागीर रोकडीचें. मागीर तुमकां दाखयता हांव. आजून वायफाय बी घेयल नाय तिका टीवी कनेक्ट करपा, यूट्यूब बी लावपा. सो ताका लागून मागीर सोमतें हें जालें म्हणटकूच सोमतें हांव मागीर दाखयतालें. आनी आयज आमगे न्हू डॅडीन आमगे मशरूम हाडलें. ती गांवठी रानां जाताय चोय ती हाडलें. तुमकां ती दाखयता हांव. केदी व्हडली मेळ्ळें आमकां सारकी. हांवें केन्ना सो येदी व्हडली चोयलें मशरूम, फर्स्ट टायम चोयलें. कितें म्हूण नांव खबर ना, मुगे डॅडी खबर आहा ती. चोय हो चोय सारको टीवी मास्टर हाटलें हांवें. चोय टीवी लायलो आहा न्हू यूज चोय शिनशान चोयत तो तेका टीवी पडना. चोय कितें पडटा खबर ना न्हू हा तो सामको बिजी आहा. चोय चोय इतको क्लायम कोन्न आनी चोयत तो ताका टीवी पडना. आमगे न्हू हाक व्हिडिओज कार्टून बी चोवपा लायक तेका सारकें. चोय मागीर हांव तुमकां ते मशरूम वायल्ड मशरूम मेळ्ळे चोय तेजी तुमकां हांव रेसिपी दाखयता. मुगे मामी आयज तेंची बेश्टी चिली एश कोन्न म्हणटाली. चोया तेगे प्लॅन चेंज जाता. मागीर हांव कितें रेसिपी कोत्ताय तीच व्हिडिओ अपलोड कोत्तोलें. आनी ते मशरुमान नांव जावना कोटोळमी कितें म्हणटाय हें म्हाकाय बरें खबर ना. तुमकां कोणा खबर आहा जाल्यार तुमी सांगाय नांव तेजें. चोय तुमकां हांवें सांगलोलें वायल्ड मशरुमा ती हें कोत्ता म्हूण रेसिपी कोत्ता म्हूण. सो तुमकां दाखयता ती सांगतली कितें कितें घालपा तें. केक 2-3 लवंगां, कांदो फोण्णां घालपाचो, भिंडासोल फोण्णां घालपाची, मिरसांग फोण्णां घालपाची आनी मागीर अळमी घालपाची, मीठ घालपाचें आनी धांपपाचें आनी स्टीम दिवपाचें. मामीन मुगे मशरूम कोन्न मागीर न्हू मेथये भाजी केली. आनी मेथये भाजयेन कांदो आनी लसूण घालून फोण्ण मारला आनी मागीर मेथये भाजी घायल्या आनी मागीर तूर दाळ घालून इल्लीशें मीठ घायलें आनी धांपून शिजोयल्या. मागीर तें मॅरिनेट कोन्न दवरलो. ती लॉलिपॉपाय फ्राय करपाक घायली. तुमकां तरी लॉलिपॉप चिकन लॉलिपॉपान रेसिपी जाय जाल्यार कमेंट कराय. बट क्रिस्पी जाल्ली आनी बरीं लागतालीं चिकन लॉलिपॉपां. आनी तुमकां तर मुगे व्हिडिओ लायक जाल जाल्यार मुगे व्हिडिओ लायक कराय, चॅनला सबस्क्रायब कराय आनी कॉमेंट शेअर